करता सोबिया तुका अर्गा दिता धनिया तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्गा दिता धनिया तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता मुझो सोमी मन बांधून घेता तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता मुझो सोमी मन बांधून घेता मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा Alleluia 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 करता सोबिया सरपोडण वंदिता धनिया आराधन भाव करता सोमिया सरपडून वंदिता धनिया आराधन करता सरपोडण वंदिता मोजो सोमी मन मानून घेता आराधन करता सरपडून वंदिता मोजो सोमी मन मानून घेता मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा Alleluia Alleluia Alleluia, Alleluia. Alleluia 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 Moja somia moja deva moja somia moja deva moja somia moja deva moja somia moja deva Alleluia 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 Hallelujah, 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 Sharamaralamba gloria, hallelujah, hallelujah,
अर्गां तुका सम्या जेसू महिमा तुका सम्या जेसू स्तुती तुका सम्या जेसू आराधन तुका सम्या जेसू देवांच्या देवा रायांच्या राया धन्यांच्या धन्या सर्पद्वेदार देवा महिमेवंता देवा आराधन तुका वंदन तुका स्तुती तुका जय जय तुका वंदिता तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड थैंक यू जीसस हालेलुया प्रेज हुंड्या रुपार नीज हजाराच्या सोडवंदारा आम्ही तुका आराधन करता सोम्या जेजू बऱ्या गवड्या आम्ही तुका आराधन करता म्हजी जतन करतेल्या आम्ही तुका आराधन करता तुझ्या आजारपणान म्हज्या जिणेंत उजवाड हाडतेल्या आम्ही तुका आराधन करता आमच्या कुटुंबांत आजार आसच्या आम्ही तुका आराधन करता आमच्या कुटुंबाक राखून सांबाळून व्हरच्या आम्ही तुका आराधन करता आमच्या कुटुंबाक सांबाळून व्हरच्या आम्ही तुका आराधन करता आमच्या कुटुंबातल्या हर एकल्या संध्यांक मार्गदर्शन दिवच्या आम्ही तुका आराधन करता आमकां सांबाळून चलोवच्या आम्ही तुका आराधन करता स्वताचो उजवाड आमच्या कुटुंबान भरतेल्या आम्ही तुका आराधन करता माय मगाच्या बांदांत आमचें कुटाम बांदतेल्या आम्ही तुका आराधन करता आमचो दिसपडतो ग्रास दिवच्या आम्ही तुका आराधन करता खंयची दुखींत आमची दुखां पुसच्या सोडून दरा आम्ही तुका आराधन करता कश्टांत आमकां आदार दिवच्या मोगळा सोम्या आम्ही तुका आराधन करता आमची पिडा सोसूंक कृपा दिवच्या सोम्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता आमच्या पिडा गुण करच्या नीज वैजा आम्ही तुका आराधन करता अर्गां तुका अर्गां तुका वगलाप तुका वगलाप तुका आमकां बगसूंक आदार दिवच्या सोम्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता आमची दूख तुवें चडोवन बगसूंक तूं कृपा दिवच्या सोम्या आम्ही जेजू तुका आराधन करता आमची कठीण दूख विसरूंक आदार दिवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता हेरांक बगसूंक उदार मोण दिवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता तुझ्या उतरांच्या परसाळान आमची जिणी परिवर्तन करच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सम्या वगलाप जेसू तुका सोम्या वगलाप जेजू तुका सम्या जेसू बोशे आनी हें कंतार ध्यान करया ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ದೇವ ನಿನ್ನ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ದೃಷ್ಟಿನ ಹಾಯಿಸುವೆ ಕಾಣಲು ನಿನ್ನ ಅತಿಶಯ ಮಹಿಮೆ ಹಂಬಲಿಸುತ್ತಿದೆ ಜೀವ ತುಂಬಿ ಉಲುಮೆ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯ
ಎನ್ನ ಮೊರೆಯ ಕೇಳು, ನಿನ್ನಿಚ್ಛೆಯಂತೆ ಸಾಗಲು ಬಾಳು, ನೀನಾಗಲೆನಗೆ ಭದ್ರಾಶ್ರಯ, ಸೇರುವೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮಾಶ್ರಯ. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ, ಹಗಲು ഇരുಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ. ನನ್ನ ಬಾಳ ಕೊನೆಯ ತನಕ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಿನ್ನ ಪಡೆವೆ ಬೆಳಕ, ನಿನ್ನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನಿನಗೆ ಶರಣಾಗುವೆ. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ, ಹಗಲು ഇരുಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ, ಹಗಲು ഇരുಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ. Alleluia, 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 Alleluia. आमी गर्भांच्या पयलें प्लॅन करता आनी काजराक मांडावळ करतना आमी काल करता प्लॅन करता. बायरेचें जाल्यार भुरग्यांनी प्लॅन करता, हर एक आमी प्लॅन करता. तशेंच देवाची एक स्ट्रॅटजी आसा, देवाची मांडावळ आसा एक. देवाची मांडावळ देवाचें प्लॅन आसा. पूण जायते फावटी आमी तें प्लॅन देवाचें प्लॅन एक्सेप्ट करता. म्हणल्यार आतां एक तुमकां दाखलो सांगता. फॉरेन गव्हर्मेंट कामार फॉरेनाच्या एअरपोर्टांत इंटरनॅशनल फॉरेनांत आत्तां अमेरिका, आत्तां लंडन, आतां कॅनडा म्हणून म्हाका फोन करता. थंय जावन काल्याडीचे हांगा काल्याडीचे फादर म्हणून थंय पावलो, हांगा पावलो म्हणून. खंय ऑस्ट्रेलिया, न्यूझिलंड म्हणून फोन करता म्हाका. आतां तो भुरगो येता आनी पयलें ताची आवय येता म्हण जालें आनी हांवें एका सिंपल भुरग्याक दाखयलें. सिंपल म्हळ्यार बड्याक हात, बड्याक ल्हानशें एका घरांत. आनी ही वो तुमकां कळ्ळो पळय, खंयच्यान ती मॅच ना, खंयच्यान ती मॅच ना. मागीर आमचें प्लॅन कालें खंयच्यान तो खंय ताची सोबायांनी पळयल्यार एअरपोर्टान तुमकां गोत्ता आसा कोणा सिलेक्ट करतात म्हणून. इंजिनियरां ती पदराबान थोडी जालीं, तो जायना म्हणटा, ताका पळयता जायना म्हणटा. पदराबान थोड्यान फोन कर सांगलें
थंयच पळोवंक तशें म्हणून मागीर पळय हें म्हणून हांवें हें केलें. आतां हांवें सोदून काडलें देवाची खंय म्हणी मांडवळ आसा गी, देवाचें प्लॅन आसा गी. नातल्यार ह्या भुरग्यांनी वयरेचें कशें अशा भुरग्यांक देवाची मांडवळ आसा गे. मनशाचें मांडवळ सादीत ना. मनशाचें मांडवळ म्हळ्यार व्हडलें कार बागला कडेन रावचें, व्हडलें एसी घर आसा जे, एसी रुमां आसा जे, घरा मुखार तोट आसा जे, तेर्स करनातल्यार व्हडली ग्रोट्ट आसा जे आमकार साहेबीन राखो रावचे घरचीं केदाळ म्हाका पुलांदोर येता म्हणून. आनी वयरतान उदक पडाचें ताणी थंय हेचें कवळ्यांनी मात ह्या कवळ्यांनी भितर आसलीं कोणी वचनांत ग्रोट्ट आसा जे, कित्याक म्हळ्यार आमी व्हड म्हूण दाखोवंक. तेच घरा भितर नातल्यार भायर आमकार साहेबीन राखो रावचे खंय फादर सिप्रियान येवन मागणें म्हणटा नमान बरी म्हणटा गी म्हणून. थोड्या जे ग्रोट्टा मुखार मागणें म्हणलें फादर सिप्रियानान मात म्हाका बघता तें मागणें म्हणलो ग्रोट्टय बघता. मलगड्यांनी घरा मुखार कुरीस घाला एक दीस सकाळीं फुलोवन थंय दवरचें कोण आत पळय. थंय एक आमचे बापा म्हणून देवा आराधन करचें. महिमा बापाक म्हणजे व्हडलें आराधन महिमा बापा. महिमा दिवची देवा आराधन म्हळ्यार देवा महिमा दिवची. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या सांतिस्मा तीन दीक हांवें महिमा दिवची. महिमा बापाक म्हण एक आमी म्हणटा गी ग्रोट्ट बांदून घालता वय तशें देखून चल ग्रोट्ट आसा जे एक तशें बरो आसा जे, व्हडली टी आसा जे, आनी मांकोड एका रुखार आंगार पडल्या बरी जायचे. म्हळ्यार होम थिएटर व्हडलें खंयच्यान सावंड येता खंय मारता म्हणना म्हाका हांग काडचें हांवें. होम थिएटर आनी बरो तो ल्याक जालो ओलो सोबिचोरको ओल्या कामार असो हायली क्वॉलिफायड ओलो पुरा सोबायचो 27 वर्सांचो. आवय बापय भांगारातली मनशां मागण्यान दिसून आयिल्लीं. तो हेरा उदुरल्या सांगलें कुटुंबाच्यांनी सांगलें सक्कडी भांगार म्हळ्यार भांगार. तरे मनशां आतां इतली बरें दाखोवन जाली. आतां ह्या दुर्बळ्यां पैकी दुर्बळ्याक आमी दाखयचें. आतां कशें दाखोवचें देवाची वाट आगी. कार नातल्यार टेरस घर नातल्यार एसी नातल्यार देवाची मांडवळ आगी सांगलें. पयलें म्हणाली हांव पळोवंक येता म्हज्या पुताक हांवें पळोवन हांवें सांगलो जाल्यार ताका लायक करता पळय हांव सांगता म्हणाली. आवय तिच्या फ्रेंडा वट्ट आयली आनी ती म्हणाली हांव मंगळारा पावता म्हणाली. देखून हांवें चेडवा सांगलें सोमारा फास्टींग कोणाचें म्हजें फादर सिप्रियानाचें आनी तुमच्या दोगांचें आवय दुसऱ्या गुन्यनाथ आवय आसा पिडेस्त आवय आमचें फास्टींग. ही स्ट्रॅटजी देवाची. हर एक नव्या तेस्तामेंतांत आतां आमी ओडल बसले बार्नाबासाक आनी पावलूक धाडटा आसतना देवान म्हळें तुमी 5 जाणां पैकी तुमी 5 जाणां टिचर्स टिचींग करचे लोकांक दोतोर शिकोवची. तुमी कॅटेकिस्ट समजोवणी दिवचे. तुमी 5 जाणां दोगांतल्यान काडटा. आंटियोकांत इगर माता सुरू जाल्ली थंय आंटियोक म्हळ्यार कोडयाळा बरी हांगा 2 जाणां दवरता तेगांक दवरता. दोगांक काडटा हांव दोगांक काडटा. हे ते 5 आसले कोण थंय आसले 5 जाणां पैकी एकलो रायाच्या इस्कालान शिकलो राया वट्टू म्हणून बरयलां. हेरोद रायाच्या पुता म्हळ्यार फिलिपा आंटिपासा वट्टू शिकलो भुरगो तर खंयच्या माण असो पळया त्या वेळा क्रिस्तांव जाल्ले. राय असो क्लास रायाच्या इस्कालान राया वट्टू शिकलो. रायाच्या कुळी असो एकलो तांदूळ 5 जाणां पैकी. तांकां परत सोडटा एक बार्नाबास म्हळ्यार कोण गोतलो कितलो पवित्र मनीस तो बार्नाबास. हांव तूं मांडा हुशार पावलूच्या हुशार म्हणी येता हांवें म्हणचें बार्नाबासाक. एकलो बार्नाबास आनी एकलो पावलो हांकां दोगांक व्हरून येता. पूण हांवें काण व्हरचें जाल्यार तुमी मागण्यान ताचेर मागाचे उपास करीचे म्हणून. हे मागतात उपास करतात तांच्या माथ्यार दिवन धाडटात. आमी भुरग्यांक भायर धाडटाना काय ग्लासान बियर वतून सूर वतून मास्क करून सेंड अप थंय आनी विथ कप आमचें कप सेंड अप. कितले जाण आमचे भुरग्यांक मागीर बोमारता थंय पूत तसो करता खंय असो करता खंय बळबुजे करता खंय म्हण. कित्याक तुवें उपास करून धाडल्या तुवें तुजें प्लॅन केलां तुजी स्ट्रॅटजी संवसाराची स्ट्रॅटजी सेंड अप बियर कप. उपास देवाची स्ट्रॅटजी. नव्या तेस्तामेंत उक्ते करा हर एका गणितांनी इगर्मतीचें स्ट्रॅटजी केली प्लॅन केलें मांडवळ केली. स्ट्रॅटजी म्हळ्यार मांडवळ केली उपास आनी मागणें. हांवें तांकां सांगलें उपास आनी मागणें करा म्हूण. आनी त्या चेडवाची फोटो एका भुरग्यांनी काडून तांकां खंय काडचे हांवें काडून थंय म्हज्या मोबायलाक घालन ताच्यान घालन आयल्या 5 भुरग्यांची म्हाका जायत म्हणून बघिल्ल्या 5 भुरग्यांची पुरा इंजिनियरां व्हडलीं ग्रेस्त व्हडलीं कारां घरा मुखार आसल्या भुरग्यांची त्या भुरग्यांची फोटो आनी ह्या चेडवाची फोटो कांय नातिल्ल्याची फोटो लास्ट घाली.
वय ते हांवें 5 फावटी पळयल्यो आनी अशें तिका दिल्यो आनी अशें कुट्टी म्हण सांगलें हांवें कुट्टी म्हणून अशें कुट्टी म्हणून आनी ही पळयली फोटो आनी हांव कुट्टी ना यंत पुरो म्हणाली म्हाका फटाव जायलो आका सोडलें कोण ना म्हणून ना कुट्टी तूं 5 आहा तूं हांवें चिंतलां तें फस्टाचें हें म्हणून हांवें अशें केलें म्हाका उडासत ना हांवें अशें पळोवन तिका दिल्लें पळय अशें दिता लास्ट हें पडलें म्हाका ना तिणें पळयलें फादर दीस इज इनफ हें पुरो म्हाका आनी कुट्टी आनी उरली 4 आसात आयली क्वॉलिफायड तुका आशिल्लो ना हें पुरो दीस इज इनफ ना हांव कुट्टी ना म्हणली मोबायल दिलें म्हाका जायत म्हणाली हाची फोटो ताका पुता धाडा म्हणाली पुताचे नंबर तिणें तिच्या फोनांतल्या काडिल्ले पुता धाडलें पुताक आपयलें आनी काल ताचें करार मागीर चेडो येवंक सोमार तो म्हणालो आमी जर दिसता हिंगा म्हणजे आमच्या एअरपोर्टार आमकां बरें दिनात अशें हॉलिडेज काडूंक जायनात देखून आमी खाल कशें कशें करार तें राखालें तुमी सांगल्या बरी फादर म्हणालो फादर सिप्रियान म्हणालो आनी कांय फॉर्मेलिटीज ओनली न्हू फॉर्मेलिटी खातीर फॉर्माणी बरी आहा म्हणून देखून तो आयिल्लो ताका इतले 4-5 दिसांची रजा फ्लायटर तो आयलो आवय बापाय सांगता भयण सांगता आनी पुरा तो येवंक मुगला तो बुधवारा येवंक हांगा पावोंक देखून हांवें सांगलें तो ताका पळोवन ताचें फायनल वर्ड येस म्हणून हें करूंक आनी पुरा म्हणून वय त्या वेळा आमी काल गेलें परतून उपास सेकंड चेडूं कामाक गेलें उपास करून गेलें आवय घरा रावली उपास केलो प्राजीत केलें उपास केलो चर्क आयलो येस म्हणालो उलोवंक आनी कांय ना फादर यू हॅव टोल्ड मी एवरीथींग इनफ आय लायक द गर्ल म्हणालो ताणें एकच विचारलें तुका लायक आगी म्हाका लायक ताणें म्हळ्यार तेचो कांय क्वेश्चन आनी करूं ना मागीर आमी फादराबान म्हळ्यार तुमी तिके तेन्ना उलोवन या म्हणून तिके उलोवंक कांय ना हांगाच उलोवचें म्हणालो चर्क इट्स इनफ फादर यू हॅव टोल्ड मी एवरीथींग म्हणून म्हाका चर्क्या पळयतना तूं फिल्म एक्टर बरी आहा न्यूज पळयतना ताच्या वरती फॉरेनांत काणयचे जाल्यार तुमकां कितली टेस्ट आहा खंय हांवें विचारलें ताचे तुका सो मेनी यांत परिक्षा आहात पास जावन वचाचे हर एकान ती फास्टच तो मुखार तोलो स्मार्ट कायनांतल्या देखून हांवें सांगचें आमची स्ट्रॅटेजी जाय गी म्हणून हांवें तुमच्या लागीं सारचें घरा मुखार व्हडलें कार जाय गी आमकां ग्रोट आमकां त्या कोणशाक जाय गी तें ताचे मुखार तोंड आनी घालून उदक पडच्या बरी जाय गे तेंबरा जायचे गी एसी जायचे गी होम थिएटर जायचे गी व्हडले व्हडले मेकअप जावन अशें जायचे गी त्या भुरग्यान काले मेकअप केलें कोण आहात मेकअप करूं मेकअप एकच उपास आनी मागणें मात्र ताचे आनी आमचें मागीर कोण आहात ताचे आनी आमचें उपासाचो पावर पळय म्हूण सांगता हांवें पयशे जायचे गी दोत जायचे गी काले जायचे गी भुरग्याचे येतात गी बंबईन ताणें हे जोडल्यान फ्लॅट काडून दवरलां खालतो म्हळ्यार खालतो देवबिरान दिसो मोगाळ म्हळ्यार मोगाळ आनी इनसेंट म्हणलो वर्ड अर्थ करचे जाल्यार त्या चटक्याचे मुखामळ पळयचे थोडी म्हणटात आयसारल्यार तुज्या हातांत बूक आहा रे म्हज्या हातांत ग्लास ना फादर म्हणटात बूक आसा आमचो सांगनात दॅट इज कॉल्ड ब्रावन लाई फटी मारना तो ताच्या हातांत ग्लास ना पूण बूक आसा न्ही बूक आसा आमचो सांगनात सोडावत हांवें पळयल्या चेडे 80% ब्रावन लायज म्हज्या लेखार बायबला लेखार ब्रावन लाई इज डेडली दॅन ब्लॅक लाई फटी मारतात पळय पयशे काडले की ना म्हणटात काडल्यात ना म्हणटात तें ब्लॅक लाई काळी पोट जिवी पोट ती काळी ताच्या की डेंजर ब्रावन लाई तुज्या हातान बूक आहा ग्लास ना फादर आडे ग्लास ना बूक आसा सांगता तो चेडूं सांगता गेल्लोय ना बायकार वचो ना म्हणटा तो चेडूं सांगता गेल्लो सांगून सांगना सोरो पियेल्ले हांव बियर पियेवना म्हणटा सोरो घट्ट पियेला पटी मारूं ना ताणें नाम सांगना ब्रावन लाई व्हेरी डेडली चिटींग आनी व्हडली ती तुमकां वचूना तले भुरगे वो इनसेंट काले म्हळ्यार ह्या भुरग्याचें तोंड सांगता येस म्हळ्यार येस नो म्हळ्यार नो आनी काल हांव थंय आत्मज्योतींत पाद्रबान ताजें हें गेलें मुदी घालूंक ताचे पयलीं आमी 2 उतरां देवाची उतरां म्हणटाना ताका दोळ्यान दुकान भरलीं आमचे संगी तूं आसाय म्हणून काजाराक आमी फुडें सरतना आमचे सांगता तूं आसाय कोंकणी इल्ली अर्थ जाता म्हणालो कुडी हाडची न्ही आनी कोंकणी इल्ली अर्थ जाता म्हणालो आनी ताका अर्थ कळ्ळो आमचे संगी तूं आसाय ते आमचे कंतार म्हळ्यार हांवें आनी लग्ना बेसा फुडें सरतना आमचे सांगता तूं आसाय जेजू आनी आम साथ धरन आमकां मार्गदर्शन सांबाळटाय जेजू आनी हें जिवीत दिवंक तूं आदार दिताय जेजू म्हणटाना अशें मरून भरलीं ताका दोळ्यांत
प्रेज द लॉर्ड. उपासाचो पावर. पूण आमी काय करता म्हळ्यार इगर्ज मातयेंत जेजूची स्ट्रॅटजी सोड सोडल्या. सुर्याच्या कालाची आदिमागांची आदिमागा इगर्ज माता पाळटली पळय. देर इज नो स्ट्रॅटेजी एट ऑल, ओनली वन स्ट्रॅटेजी दॅट इज गिवन बाय द लॉर्ड. जेजून दिले कित्त मांडावळे कित्त प्लॅन तें कळ्ळें प्लॅन तें. उपास आनी मागणें करचें पळयतात आनी येवचें आनी हायली सक्सेसफूल, हायली फ्रुटफूल, हायली मिनींगफूल. आशिल्लें पुरा मेळचें तांतू मात्र आमी कार गेलां तें इसरालें. आतां एक मिशनरी म्हणल्या क्षणां टॉयोटा कार जायचे, टॉयोटा कार जायचे, व्हडलें बिल्डींग आसाचें. एक ऑफिस रूम जायचे, एक बेडरूम जायचे ताका मिशनरीक. मोबायलान जायचे, तें जायचें हें जायचें. माग जेजूचें मात्र एक नाका, जेजूचें स्ट्रॅटेजी नाका. उपास आनी काले नाका, मागणें नाका. उपास आनी मागणें नाका, उरलें पुरो जाय. ही जेजूची मांडावळ इंत न्ही सुरू म्हाका पळय. आतां वाचून सांगया थोडी पळय. बार्नबासा इंतालें जालें जेजूचें प्लॅन. मागीर आतां हांवें पळोवनचें घालें म्हळ्यार इगर्ज मातयेंत ह्या रिलिजियसांक ह्या जाकांक इनपूट खंय, इनपूट आउटपूट कांय ना. इनपूट सेशन्स खंय, सेमिनार खंय, वर्कशॉप खंय. गोवा एक, बॉम्बे एक, मद्रास एक, केरळा एक, कोच्ची एक. आमचें जिवान वच्ची सगळो दीस वच्ची. कोच्ची आनी कलकत्ता वच्चुंचें खंय पोंता पावना. वचोन एका पत्रा मारून पिड्ड्यार जावन गेलां आमचें जिवीत. इगर्ज माता रावल्या. पाप साहेब म्हणटा साक्रिस्तीन तुमी पाद्राबाणी कायलें करता. साक्रिस्तीन सगळो दीस बसोन किरी बरें आहे साक्रिस्तीन जावन. पोर म्हणालो तो हे साक्रिस्तीन बसतात सगळो दीस साक्रिस्तीन थंय कायलें साक्रिस्तीन करतात. लोक ओळवळटा थंय जिवान जालो जेजू साक्रिस्तीन बसलो गी म्हणी सांगता. रित्या पंडान पळोवन आहा थंय. रितो पंड हांगा कितें आयल्यात जेजू थंय गालिल्यांत ओळवळटा वचा थंय. खंय म्हजी लोक ओळवळटा परत थंय वचा सेवा करा. आनी साक्रिस्तीन बसल्या साक्रिस्तीन सगळो दिसी साक्रिस्तीन वसली परवा आमचें 24 वरां. काले साक्रिस्तीन गांठ पूर्ण दवरल्या तुमची, कली गांठ पूर्ण दवरल्या थंय. पाप साहेब विचारता जाप दिया आपल्या जाप दिया. सेमिनार खंय, सेमिनार हांगा एक थंय एक सेमिनार वर्कशॉप. पाद्रा बांगणे माद्रींक ही वर्कशॉप सेमिनारां पळया. इसारा तुमी एका सिटा मेळोन ह्या वर्सा कितली सेमिनार जाल्यो म्हूण इसारा. हांगा तावन बॅगां गेली, रैलार गेली थंय 3 दीस 8 दिसाचे सेमिनार आयली. कर्स उपासाक कर्स ना आसलो तूं करचो. म्हाका रेतीर दिवंक एका आपयलें आनी रेतीरेच्या दुसऱ्या दिसा केदाळ्याय म्हजो उपास. ती पयलींच आयली आमी उपास करना. उपास तुमकां नाका जाल्यार म्हाका गी उपास. उपास तुमकां नाका म्हण सांगा. म्हाका सांग, म्हाका म्हण सांगा नाका. फाल्यां म्हाका खाय ना उपास म्हळ्यार हांवें. म्हाका 3 वरां जिऱ्याचें उदक मात एक. आनी एक सिस्टर बूक आनी पेन काडून आयली तुमचें डायट केलें गी म्हूण. डायट इतली शितारल्यांची कडी इतलें शीत तेंचें डायट. सुंगटां आनी पाडूंक ना तांकां रेत्रे वेळार. दुसरी कली मातली कांय ना गे, कली कांय ना. न्ही आमकां बेजार दिता तर तुमकां बेजार जाल्यार म्हाका पटाक तेंत. ती बिरमोत मोगान पाद्राबांक बरें पळोवन काजे पाद्राबांक बरें करून पळयतात. पूण तांकां कन्फ्रंट करचें आमी, कन्फ्रंट करचें सांगाचें. मागीर हांव मुंगलार हांव कांय करना म्हण तांणी भितर सिंपल करून हाडलें. कित्याक म्हळ्यार पयस हांव सिस्टर आयल्यांत ह्या कम्युनिटीच्यांनी कांय करून आमी तांकां बेजार जाता म्हणून उपास ना पयलें सांगूंक आयल्यात. उपास आसा म्हाका म्हळें. तुमी करतल्यार करा आनी कांय करनातल्यार करा, म्हाका उपास आसा. मागीर हांवें भितर पळयलें पयल्या दिसा आल्या बरी मागीर खायना सिंपल. हांव भितर थंयच येतलो जेवंक. तशें देखून बोळ आसचें तांतू बार्नबासा बांगड न्हिदता आसतना. मागीर आनी एक देव आराम केल्लें. तो म्हणटा जेजू म्हणटा हांव आल्फा आनी हांव ओमेगा. हांव ए हांव झेड. आल्फा आनी ओमेगा हांवें सुरू केल्लें हांव पंता शेवटा पावयता म्हणटा देव. पूण ताची मांडावळ काणयेचें. ताची मांडावळीक सुरू करतना उपास मागणें, एंड करतना उपास मागणें. ताची मांडावळ. देखून भुरग्यांक इस्काला येताना एक दीस उपास करचें. वडिलांनी परीक्षा आयली म्हणटाना एक दीस उपास करचें. भुरग्यांक उपास करून शिकयचें, प्राजीत करीचें. ताच्या बदलाक मेळ्ळें खाणोवन दिवचें. मोबायल, स्मार्टफोन, तें फोन, हें फोन. आनी भुरगीं उसांबळ खंय
उसांबाळ माथ्यार बसल्यान म्हूण सांगूंक आयल्यान म्हजे कडेन मार काय सांगचें तुमी उपास केल्ले मागणे केल्ले खरी जिणी आमी दाखोवन दिता भुरग्यांक आं तांतू आसा कळ्ळें गी देखून पळयतोच मग पावलुचेर आनी बार्नाबासाचेर देव धाडटा आनी म्हणटा धर्मदुताच्या कृत्यान 14 पावलू सांग पावलू म्हणजे येता ते एथेन्साक आनी म्हणटा आरे तूं एकल्या पिडेस्ताक कुसोवन गेला तो थोंटो असो बसोवन कितलीं वर्सां जावन लोक पळोवन ताका ताच्या लागीं कोणी वचना गलीज म्हणून सांग पावला ताका पळयतना बिरमो दिसता तो हांकां राखोण आसा सांग पावल म्हणटा जेजूच्या नांवान हांव सांगता तुका तुजी पळोवन म्हाका बिरमो दिसता म्हणटा सांग पावलो उबे राव म्हणटा तो थोंटो उबे रावलो क्षणां थंय कोबार कळली सगळ्यांकी उबे रावल्या क्षण कळ्ळी थंय व्हडलें दिवळ आलें दिवळाचो बोटो आरदान करचो बोटू उठोवन दोण आयलो थंय देवा घाल्लो जलो काण आयलो हाका घाले जलो घालता ते नीज देव म्हणालो आनी ते जेयुसाचें टॅम्पल तें तो जलो काणान आयलो पावलू घालून आरती करून पावलू कशें आरती करतना पावलूक कळ्ळें म्हाका देव म्हूण पातयतात आनी म्हाका आराध करतात म्हूण तो धरणीर सरपडोन म्हणलो हांव देव न्ही किरकोळ मनीस आमी हांव आनी बार्नाबास किरकोळ मनीस देव स्वामी जेजू क्रिस्त सर्गतान देवून आयिल्लो आमच्या खातीर खुर्सार मेल्लो पुनर्जीवन जाल्लो तो देव ताका जावन दी मान आनी हरदान म्हणटात वात आयकया पूण बार्नाबासान आनी पावलान ही खबर आयकून आपली आंगोस्तुरां पिंजलीं ही खबर म्हळ्यार तांकां आरती करतात आरती करून बोटांनी पुरा ओट्टूक आयले कोण मेयर चीफ मिनिस्टर पुरो आयले ह्या नमण्यार पडोवन आले उठ्या उबे रावता जाल्यार आमी आयकनातलें हें पळयनातलें हें तुमी घरा वचून मागीर वाचा हें ते म्हळ्यार ते आयले हांकां आरती करून वयर बसून वयर पिठाचेर बसून रुका हरयेक रुका म्हणान ते खाटी बांदताले देवा धरूंक त्या खाट्याचेर हांकां बसूंक वस्तुराचे लुगटां आनी पुरा घाल्यांत सणाची लुगटां घाल्यांत पावलूक आनी बार्नाबासा बसोवंक त्या दाडा यो म्हणटात आमचे ते असो पळयतात म्हूण करता आमी न्ही देखून आरती ताका करया देवाक करया निजा देवाक करया आमकां न्ही म्हूण आंग वस्तुरां पिंजून धुळीन बसतात ते पळया ते बॉब घालीत धांवले आनी म्हणाले इश्टानो तुमी कितें म्हूण अशें करून फुडें सरल्यात कितें करतात तुमी आमकां देव म्हूण फुडें सरल्यात आमी तुमचे बरीच मनीस आळे पूण ह्या कुड्ड्या देवांक पाठ करून अंतरळ पृथ्वी दर्यो आनी तांतू आसा तें सर रचलेल्या जिवन देवा थंय तुमी परता जय म्हणली सुवार्ता घेवन आमी आयल्या ह्या कुड्ड्या देवाक पातयेवन उजो जिवांत देवाक सर्ग संसार आसलेल्या देवाक पातयेची म्हणली ताची स्वार्थ हाडून आयल्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज हालेलुया हालेलुया 14, 20 आणि 3 आपसार चक्रात 14, 20 आणि 3 थंय मागण्यांत आनी उपासांत ते कितें करतात पळया मागण्या आनी उपास बोळात आदार पळया हर एक सभेंत तांणी मलगाडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागण्या आनी उपास करून तांणी सोम्या अधीन केलें कळ्ळें घेता आमच्या इगत तांणी मलगड्यांक कशें इतलें इगर माता सुरिली सोलोनोच्या मलगड्यांक तांणी कशें इतलें तांणी इतलें उपास केलो लोकांक उपास केलो आतां आमची पॅरीश कावन्सिलांत लढाई थोड्या कडेन मारामार थोड्या कडेन वोट जाता तो जाय वो नाका म्हणून गोवली बापा वचून दोसचें थंय कित्या आमी उपास करता गी थंय इलेक्शना पयलें गट्ट च्या पार्टी उपास करचे बदला विरोध करचें गट्ट खावचें आनी मागीर वोट करचें वाडे आंबाडे आनी कोडे म्हळ्यार तें घाल एक कोडे इणी ना येल्ले पुरा ते दांबाडे आनी व्हडल्या व्हडल्या ग्लासान च्या शिरा पद सुपिरियर कांय ना हांव घट्ट खाता शिरा गोड शिरा हें पुरा कळ्ळें गे शिरा आनी पुरा मारा आनी पुरा वोट आनी इलेक्शन पूण तांणी काय केलें पुर्वजेच्या पुरी आमच्या इस्रायला पोय सभेन सुरिल्ल्या पोय सभेन काय केलें उपास आनी मागणे देखून आमचें आतां काल जाता हांगा पळया ताका कारण आमचें प्लॅन सकाळीं येवन बसचें वाडे आंबाडे गोलीबाजे खावचे मागीर मारचें एकामेका देखून आमकां आयकलें इगर्मातीचें प्लॅन की आमचें प्लॅन इगर्माचें आमचें इगर्माचें प्लॅन इगर्मातीचें कालें सोम्याचें कालें उपास मागणे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां एक इतिहासांत दुसरो इतिहास पयलो इतिहास आनी दुसरो इतिहास
फर्स्ट क्रॉनिकल सेकंड क्रॉनिकल दुसऱ्या इतिहासांत 7वो अध्याय हें बारी बरें म्हळ्यार आमी मेटां काडटा आनी देवी मेटां काडटा वगेत वचना हें पळया गम्मत सोम्याचें 7 अध्याया 7:14 हें बारी म्हाका वाचताना पळया सोमी एक मेट आमी काडटा तो कसो एक मेट काडटा पळया आणि ज्या लोकांचेर म्हजें नांव उलो मारला तो लोक कालतो जाय जाल्यार आमी काल जायचे खंय कालटी जायचे खंय पळया म्हजे लागीं मागात जाल्यार म्हजे लागीं कालटेन जायचे मागणे मागाचे म्हाका सोदीत जाल्यार म्हाका सोदीचे देवाक सोदीचे कारांक ताका आकाणी स्ट्रॅटेजी न्ही सेमिनार न्ही देवाक सोदीचे आणि आपल्यो खोट्यो वाटो सांडीत जाल्यार पाताग्राडाचे चारत 4 मेटां काडीचे म्हणटा देव म्हजे लागीं येवन 4 मेटां काडा उरले म्हाका सोडा म्हणटा 4 मेटां काडा मागीर आतां तो काल करता आमी सांगता हांव सर्गारतावन तांकां आयकतलो तांचे मागणें आयकतालो तेप्प म्हणनाकात आयकता ते दाड आयकता हांव तुमच्या भुरग्यांक विजा आयकता कॅन्सर गुण करूंक आयकता भुरग्यांक पास जावंक आयकता मॅथ्सान 100 आयकता दिता मार्क घर बांदूंक आयकता दिता कुटुंबांक एकवट आयकता डायवोर्स करनातल्या बरी आयकता तूं 4 मेटांक काड तूं 4 मेटां काडनासतना तूं काड म्हळ्यार तो काडून बसले आमी ताका फरमोवंक जाता ताची मेटां तो काडटा तुजी मेटां तूं काड अरे सायबा तुजी मेटां 4 काड सायबी न्ही तुजी मेटां 4 काड मागीर तो काडटा की ना पळय इसार ताजेर कित्याक काडून हांवें आतां ताची मेटां पळया हांव सर्गारतावन तांकां आयकतलो आनी तांकां बक्षितलो तांची पथकां पुरा बक्षितलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो तांचो सगळो गांव तांचे कुटाम एकल्या एका कॅन्सर जायनातल्या बरी हांव पळयतालो एकल्याकी कॅन्सर येनातल्या बरी पळयतालो तांच्या गर्भाकोशांत आशिर्वाद घालतालो एकेनी 5 भुरगीं दितलो हांव तांकां तांच्या हर एका भुरग्यांक शिकून जाल्ल्या उपरांत काम दितलो जाय जाल्ल्या कडेन भुरग्यांक निसारल्या कडेन गल्पान जाल्यार गल्पांत अल्पा जाल्यार अल्पा गल्पा जाल्यार गल्पा मुलपा जाल्यार मुलपा बरें काम दितलो हांव आतां सांगा आमी सुखीदार की देव सुखीदार वळखून काणीचे या देखून हो करेज मातसो काळ दिला आमची मेट आमी काडिना देवा कडेन झगडटा म्हूण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी निमाणे मुखेल्यांनी आवय बापायनी भुरग्यांक एक एग्जाम्पल जायचे एक देख दिचे वडिलांनी इगर्जेच्या मुखेल्यांनी घरांत कुटुंबांत मुखेल्यांनी आपल्या भुरग्यांक देख दिचे जॉयल काले म्हणटा पळय जॉयल प्रावती काले म्हणटा पळय 2 अध्याय 14-17 सेट एन एग्जाम्पल यू पीपल माय लिडर्स तुम्ही लिडरांनी मुखेल्यांनी एक देख दिचे बेल पंक्ती सेट एन एग्जाम्पल फॉर अदर्स जॉयल प्रावती 2 अध्याय 14-17 3 वर्गाच्यांनी देव 17 दिता या 3 वर्गाच्यांनी कालें करचें की म्हणून प्रेज द लॉर्ड 3 वर्गाच्या लोकांक सांगता तुम्ही अशें करा मागीर म्हाका सांगा 3 वर्गाचे कोण हे 3 वर्गाचे कोण जाणा तो आपले मन बदलीत सुरसुरात आणि आपल्या फाटल्यान एक आशिर्वाद सोडून वसात तेन्ना तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाक अन्न बलियो आणि पिवाण अर्पणां भेटोवंक शकतल्यात जॉयल प्रावती 2 अध्याय 14-17 सियोनांत एक तुत्तुरी वाजया सियोनांत एक तुत्तुरी वाजया एक उपास प्रगट करा एक उपास सगळ्यांक प्रगट करा गुपित करनाकात प्रगट करा व्हडल्यान तुत्तुरी वाजून प्रगट करा देवा खातीर उपास आसा म्हणून एक संभ्रमीक जमत आपया एक संभ्रमीक गली जमत आपया सांगत आपया लोकांक एकठांय करा लोकांक एकठांय करा एक पवित्र सभा जमया एक पवित्र सभा जमया ही पवित्र सभा मालगड्यांक एकठांय करा मालगड्यांक एकठांय करा मालगड्यांक फर्स्ट मालगडे भुरग्यांक जमा करा भुरग्यांक हाडा भुरग्यांक तुमी हाडे पळया सुकोवन पडले पळया भुरग्यांक सोडचें रितीरेखेतान भुरग्यांक सोडचें खेळोंक ती मोबायलार लेख दितात तुमी लेख दिवंक भुरग्यांक मोबायलार खेळून पाड जाल्यात पळया भुरगीं ना तुमी येवचें काल्या तुमी येवचें हांगा भुरग्यांक हाडा दुधाच्या बाळकांक पर्यंत न्हवरो आपलें कूड सोडून न्हवरो म्हणून थंय आनी म्हूण हांगा भोवल्यांक पुरो ते कूड सोडून हांगा येवं दी
न्हवऱ्याचें कूड आनी तें व्हंकल न्हवऱ्याचें हांगा त्या दिसा येजे ताणें सगळ्यांनी येजे आणि होकाल आपलो पलंग द्वार मंडप आणि वेदीमध्ये याजक आणि मणियारी रुदान करू याजक आनी रडाचे पाताक पयलें याजक आनी रडाचे मुणयारी आनी लिडर्स चर्च लिडर्स आनी हे पळय मुणयारी आहात इगर्मातीचे मुणयारी आहात मिनिस्टर्स तांणी पाताक रडाचे आनी कोणें आनी मालगडे आनी प्रेज द लॉर्ड Praise हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. वय मुखेली म्हळ्यार कोण फाटल्यान जावन लुटून वचचें न्ही मुखार जावन आपण वचचें एक पाद्रा म्हणटा म्हजे कडेन हांवें सांगलें तुमच्या पिरगजीन दशेच्या म्हणल्याक आय मस्ट कॅच अप विथ माय पीपल खंय कली लज कली लज कली लज आय मात कॅच अप विथ माय पीपल म्हळ्यार ती उपासांत आनी मागण्यांत मुखार आहात हांवें तांचे बरी जायचें म्हणून हांवें तांचे बरी जायचें की तांणी म्हजे बरी जायचें आं मुखेल्या बरी घरांत भुरग्यां बरी आवय जायचें की आवय बरी भुरग्यांनी जायचें मागण्यांत रजारांत आवय बरी भुरग्यांनी जायचें आतां भुरग्यां मागता आवय म्हणटा हांवें भुरग्यां बरी जायचें म्हण खंय म्हणी आसा गी आज ती गत आयल्या ती गत आयल्या ती गत आयल्या भुरगीं तिके मागण्यांत हुशार जाल्यार आमी वडिलां फाटी आसा मागण्यांत रजारांत उपासांत कळ्ळें गे लिडींग फ्रॉम द फ्रंट पळया जेजू गेत्सेमानीक हे निमाणे आज वाचचे आमी जेजू गेत्सेमानींत थंय गेल्ल्या वेळार वय मार्काच्या वांजेलांत 14 अध्याय 30 आनी 2 आनी 30 आनी 3 32 14 जेजू शिसांक गेत्सेमानी आपण व्हरता शिसांक हांगा रावा म्हणटा जेजू इल्ले मुखार येता मागण्यांत रजारांत शीस मुखार गी जेजू मुखार मागण्या रजारांत जेजू मुखार की शीस मुखार जेजू मुखार उपासांत शीस चड उपास करतात की जेजू चड उपास करता हे मुख्यालयाचें लक्षण हे आवय बापायचें लक्षण हे ह्या जागाचें लक्षण इगर्मातीच्या मुखेल्यांचें लक्षण हें लोकांच्या सर तांणी उपास करचे तांणी प्राजीत करचे तांणी मागणें चड करचे घरांत भुरग्यांच्या चड आवय बापायनी मागणें करचें जेजू एक मेट मुखार गेलो गेत्सेमानी मळ्यांत शिसांपरा चड मागणें ताणें केलें पळया तुमी आणि ते गेत्सेमणी नावाच्या एक मळ्याक येवन पावले जेजू आनी शीस गेत्सेमानीच्या मळ्याक आयले थंय आपल्या शिसांक तो सांगी लागलो हांव मागणें करी सर तुमी हांगा बसा हांव मागणें आणि पेद्रूक जाकोबाक आणि जुवांक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो जेजू मुखार गेलो हांगा उरले हांगा जेकबानी जेजू तांच्याक मुखार गेलो हे जेकबानी चड प्राजीत करतले जेजू तांच्याक मुखार गेलो प्राजीत करूंक तांच्याक चड पळयलें गे जेजूचें लिडर म्हळ्यार कोण कळलो गे आवय म्हळ्यार कोण कळ्ळें गे बापय म्हळ्यार कोण कळलो गे भुरग्यांच्या चड करची उपास मागणें करची चड करची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हाच्या व्हरतें दुसरें जाय गे व्हरतें दुसरें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 30 आनी 5 जाणांक काम मेळोवंक 6 जाणांक विजा मेळोवंक 2 पासपोर्ट मेळोवंक 30 आनी 6 जाणांक शिकोवंक कृपा मेळोवंक बरे मार्क मेळोवंक 8 जाणांक सांबाळ वेळार मेळोवंक 21 जाणां रीण फारी करूंक रीण दिल्लें पाटी मेळोवंक 15 जाणां रीण फारी करून तांक मेळोवंक तेगांक बरें फलितांश मेळोवंक 19 जाणांक आपलो गरजागो बऱ्या अमलाक विकून वचोवंक 20 आनी 7 जाणांक बिजनसांत वेपार वहिवाटांत लाभ जावंक मासलेच्यो बोटी आशिल्ल्यांक लाभ जावंक बरी मासली मेळोवंक आनी सगळ्यांक रीण फारी करूंक तांक मेळोवंक हर एका बोटीचेर सरेस्वर देवाचें आशिर्वाद मेळोवंक 4 जाणांक मांडासी पिडेतांक गूण जावंक 11 जाणांनी वायट इश्टाका सांडूंक कृपा मेळोवंक 16 जाणांनी पियोवणें सोडूंक कृपा मेळोवंक 2 माठ मंत्रांत सुटका मेळोवंक 19 जाणांक जाग्याचे समस्या जावन आरटीसी मेळोवंक पाणीपत्रां मेळोवंक 2 चोरी जाल्ले भांगार फाटी मेळोवंक 2 वायट सवयो सोडूंक कृपा मेळोवंक 16 जाणांक मोतीचें समाधान मेळोवंक 25 जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक ह्या वर्सा लग्न सोबेस आसा जावंक 18 जाणांक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक 9 जाणांक काजारी जोड्यान परतून एकवटून सकयल समस्या परिहार जावन माये मोगान जियोवंक 2 बांयचेर यापत्यान बऱ्या तरेन जावंक 13 जाणांक कुटुंबाचें समाधान मेळोवंक
9 जाणांक भुरग्यांनी वडिलांक काल जावन चलोवंक 19 जाणांक सोंत गरजा बांदूंक कुरपा मेळोवंक 11 जाणांक रेतीर मागण्यांत उर्बा येवंक 100 कुटुंबांत माय मोगांनी एकवट आसा जावंक 152 जाणांक बरी भलायकी नाना आताराची पिडा गूण जावंक दोळ्यांची पिडा गूण जावंक कानाची पिडा गूण जावंक एसिडिटीची पिडा गूण जावंक गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावंक कॅन्सर डायबिटीज BP लिव्हर हार्ट प्रॉब्लेम गांठी दुख पैशाची पिडा एलर्जीची पिडा फिट्साची पिडा आनी इतर पिडा गूण जावंक 14 जाणांक तांच्या सोंतीन इराद्या खातीर मागतात दोगांचे वेहिकल बऱ्या माला विकून वचोंक आनी 20 आनी 6 जाणां मेळिल्ल्या उपकारां अर्गान दितात अर्गान तुका सुमयान जेजू वगळाप तुका सुमयान जेजू महिमा तुका सुमयान जेजू आराधन तुका सुमयान जेजू हालेलुया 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 तुया देवा विची सक्रामेता काल कष्टां सवकडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको चुकुडीच्या आनी रक्ताच्या पयत मिस्टरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन पावो कर जेद आनी रास करताय ससनाच्या ससना